मुख्यमंत्री पर्रीकाराचो पूत अभिजाताचो सांग्यावेलो नेत्रावळीचो इको टुरिझम हायडवे प्रकल्प सध्या वादांत सांपडला. प्रकरण हायकोर्टात पावला. इको टुरिझमाच्या नांवान झाडां आनी रानांची कत्तल म्हूण याचिकेंत दावो. अभिजातान मंगळारा ताची बाजू मांडली. हो प्रकल्प कायदो मोडून जाता म्हूण आरोप चल्ला तो खंय फक्त राजकी. अभिजातान एफिडेव्हिटाचेर जाप दिल्या ती अशी. याचिका राजकी हेतून प्रेरीत. लोकसभा वेंचणुकेंत राजकी मायलेजीक याचिका. याचिका कोर्टांत येवचे पयलीं याचिकादाराचे काँग्रेस फुडाऱ्यांबरोबर मिडिया ब्रिफींग. प्रकल्पाक परवानगी दिवपी नेत्रावळी पंचायतीन थाराव पास केल्लो तेन्ना याचिकादारूय पंचायतींत आशिल्लो. याचिकादार कितलेशेच क्रिमिनल केशींनी घुस्पला. क्रिमिनल केशी फाटीं घेतल्यार याचिका फुडें व्हरना म्हूण याचिकादार अभिजीत देसायाचें शिनाल. प्रकल्पाक जाय ते लायसन्स मान्यताय IPB, TCB आनी बाकीच्या अधिकाऱ्यांनी दिल्यात. इको टुरिझम प्रकल्पांत 20 हट्स विलां खातीर लायसन्स मेळ्ळा. 20तले 10 हट्स विलाज तयार. ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेटूय मेळ्ळ्या. जमीन सरकारी रान न्ही आनी खाजगी रानूय न्ही. प्रकल्पाची जमीन नेत्रावळी अभयारण्यांत येना. अभिजाताचे एफिडेव्हिट रिकॉर्डार घेवन हायकोर्टान याचिकादारांक ताचेर जाप दिवंक लायल्या. गोंय सरकार IPB सयत बाकीच्या प्रतिवाद्यांक जापेक प्रास दिवन केस 3 सप्तकां उपरांत दवरल्या. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.